खारेबांद पुला कुशीक आशिल्ले एक घर कोसळ्ळे। तातून रावपी जाणटी पुर्देस परेराक जखमी जाल्ल्यान हॉस्पिटलांत व्हरून घातल्या। राती न्हिदिल्ले कडेन ही घडणूक घडली। लोकांनी जतनाय घेवची। नगरसेवकान थळाव्यांक उलो मारला। पळयात संदीप तुयेकाराचो रिपोर्ट। सकाळी फुडें फातोडीचेर न्हिदिल्लो आसतना म्हाका फोन आयलो एक फ्रेंडालो फोन आयलो आनी ताणें सांगलें अशें घर पडलां म्हाज्याच वॉर्डान ते सारकें पयर एक कडेन ते विमल म्हणटा सालवार जाल्लें पूण आतां एक तुका दुर्दैवान एक ती बायल आमची पुर्देस पेरेरा म्हणटा आमची एकलीच रावता आवडी घरान जाणटेली आनी ती घर पडटकच ती पोनाक सांपडली आनी नशीब बरें तें सांपडटकच तेजी वयर तें तुका हें उरलें कितें वाशें कितें उरलें दिसता आनी तातूंत सांपडली ती पयलीं कितें दिसता काय मार लागिल्लो आनी ती बेडार आशिल्लें ते बेडाचेर शिरलेली ती आतां एम्बुलन्स येवन कोणे लोकांनी व्हेलें तिका सकाळीं फुडें पयलीं व्हरपाचें काम लोकांनी बरें केलें आनी म्हाका फोन केलो अशें जालां धांवत आयलो पयलीं आतां वता हॉस्पिटलांत पळोवपाक आनी आतां फायरी कडेन आपयलें तेगे सगळें काडपाक म्हाजें फक्त आव्हान लोकांक आसा म्हज्या वाड्यांतल्या लोकांचे मोट्यान तीं घरांची आसा मातयेचीं घरां आनी मातयेचीं घरां अचूक आतां पावसान कितें जालें टार्गेट जाल्लें आसा अचूक घरां टार्गेट जाल्लें आसा अशें जालें ना तें की आतां नॅचरल पळय तुका सगळें कॅलेमिटीज जाता तातूंत ती घरां अशीं पडप म्हणजे प्रिकॉशन लोकांनी घेवचें पडटा। जी आतां दार ओपन करपाक मेळना ते मेड्यो बिड्यो सगळें पडलेले राती ते केन्ना पडले आमकां काय हांव त्या फ्लॅटार वता मागीर ते आमचे ते मायकलाक बायल येता सकाळीं चल ताका वखदां गुळी आनी कॉफी बी करून दिवपाक म्हण येता ती येयली जाल्यार ताका ताणें आवाज दिलो आवाज तेगेले येना मागीर बोर्ड मारता वाचया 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 म्हण भितर वचपाक चान्स ना नळे आनी मेड्यो बिड्यो सगळे ते वंटीचे हें सगळें पडलां सगळें हें जालां तेजेर ती ते खाटीचेर सगळें पडलां अशें आतां मागीर ताणें आपूच ताणें सांगतरी हांव उठिल्लो सकाळीं मागीर तशें उठून येयलो हांगा मागीर पडयला जाल्यार हांगा ते पडलेले कोणूच ना। थिवी पायणावाडो वाठारांत थळाव्यांच्या घरांनी उदक गेला। कितलेशेच दीस जाले लोकांक त्रास सोंसचे पडले। थळाव्यांचो प्रश्न सुटावो करात अशें सांगपी निवेदन थिवीचो सरपंच आनी पंच वांगड्यांनी म्हापसा उपजिल्लोधिकारी कबीर शिरगांवकाराक भेटयले। पायणावाड्यात फाटल्या दादार प्लानिंग जाल्लें ड्यू टू द मानशेक लागून उपकार हॉटेली ग्रोथ जाल्या ताच्या प्रेशराचेर व्हांवन वयता आनी मानशेन दारां बसता आनी त्यो मानशे दारां बसल्या उपरांत त्यो उदक भायर फुटना सो आमी केल्लो लेबर करून सगळें क्लियर केल्लें। आतां परत काल पावस पडपाक सुरवात जालो तेन्ना परत आतां वॉटर लेवल वाडलो तुमी फाटल्या दिसांनी इलेक्ट्रॉनिक मिडिया येवन सगळें कवर केल्लें म्हणून अपडेट सगळें आमचे फटाफट कोणकोण आमकां येवन मेळोन आमची कामां जातालीं। आतां परत कालच्यान सुरू जालां फ्लडिंग जावपाक जायते लोकांच्या घरांनी आतां परत उदक पावपाचें शक्य आसा। डेप्युटी कलेक्टराक लेटर येवपाक पाहिजे की आमचे रिगार्डिंग ते फ्लडिंग जाल्लें आसा मायनी वाडा तेजेर बेगीनच्या बेगीन कितें तरी सोल्युशन काडचें आनी तेंचे कडेन आमी एक रिक्वेस्ट लेटर दिल्लो आसा तेन्ना आमकां कितें तरी गव्हर्मेंटाच्या थ्रू एक WRDसून कितें तरी लेबर फॅसिलिटी करची म्हणून असो एक आमी डिमांड केल्लो आसा। महाराष्ट्राचे तिळारी धरण भरले। उदकान भरिल्ल्यान धरण उक्ते केले। पळयात। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, नितिक्षा गांवकार, महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी।